Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. IMD extends orange alert, warns of heavy rains and gusty winds in Goa through May 29. Citizens urged to stay cautious. Are land and businesses slipping out of local hands? Agriculture Minister appeals to Goans to hold on to their roots. But what is the government really doing to protect Goa's identity? Ask Goans. And now for the news in detail. Goa stands on the brink of a deepening crisis. Vast stretches of land are rapidly being sold not to locals but to outsiders, many from North India. And it's not just land, Goan businesses too are quietly changing hands. In a rare public appeal, the state's agriculture minister has urged Goans to hold on to their ancestral lands. But the real question remains, what is the government doing to protect Goa's land, its economy and its identity? आता गोंयांत सगळे दिल्लीवाले सगळे म्हापशा वाडे सगळे दिल्लीवाले जमनी घेवन मोकळे जाल्या. आतां दिल्ली जमनी आमकां मेळपाना म्हण ताका लागून हांवें म्हणलें फाटी लोकांनी आनी जमनी विकची न्हू नाल्यार आमकां कांय उरपाना कारण दिल्लीवाले थंय खाली करता हांगा येतले ते खूब दर मेळटा तेंकां थंय दर मेळटा पळय तेजे हांगसर तांकां व्हडले बंगल्यार हे ते म्हळ्यार वयले पयशे उरतात पूण ते करता थंय ते विकता आनी हांगा येता आनी बऱ्या पडटा 2 दिसांनी हांगा पावता वेपार थंय करता 2 दिसांनी विमानां पावले हांगा पावले सुशेगाद तांकां धम्याची कोणाक आसा पळय गरमे दिसांनी धम्याची आनी कोणाक तसलें आसा पळय तेका लागून ते हांगा येता कळ्ळें न्हू आनी मागीर ते वयता आनी ते गरमे दिसांनी रावपाक जायना तांकां तें बऱ्या पडटा धम्मेवाले सगळे वाले आनी थंय जमीन विकली शॉपां विकली भरपूर पयशे मेळटे ते हांगा हाडले गोंयांत आनी गोंयांत सगळ्यो जमीन घेतल्यो जाल्यार आमी कितें करपाचें गोंयकारांनी जमीन विकून तेन्ना मोकळ करुया आमची गोंय ल्हान लोकांनी हांव असो लोकांक सांगता की जमीन आतां विकूं नाका दवरात शेतां भितर सगळें दवरात. Here's what Goa Forward's Vijay Sardesai had to say on the Agriculture Minister's statement. If you go and see Ravi Naik's speech today, when he says don't sell land to Delhiwalas, after BJP has sold the whole of Goa to Delhiwalas, आता बावडो रवी नाईक उठला तो म्हणटा की दिल्लीवाल्यांक जमीन विकूं नाका म्हणून कांय उरूंक ना विकपाक तातले तातूंत आमी साश्टीकारांनी कितें राखून दवरलां आमचे खातीर कितें गोंय उरलां नाजाल्यार ते सगळे जाणी विकले. सो आज सादो इशू असो आहा की टुरिजमाचे बेनिफिशरी कोण आसचे टुरिजमाचे बेनिफिशरी गोंयकार आसचो कित्याक गोंयांत टुरिजम जाता तातूंत गोंयचे शेक ओनराक फायदो जावचो गोंयचो तो वॉटर स्पोर्टाचो फायदो जावचो गोंयचो टॅक्सीवाल्याक फायदो जावचो काय सगळे भायले येवन करचे मागीर गोंय आनी कधी उरलें तें. Meanwhile, the iconic Miramar residency has secured environmental clearance for a massive 500-plus room 5-star hotel. But the move is not without controversy. Activists allege the project is being handed on long-term lease to a non-Goan entity, and they argue that similar mega projects in the past have offered little to locals beyond low-paying menial jobs. आणि जी जमीन गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाची अंडर टुरिझम कॉर्पोरेशनाची अंडर आहा तो गोवा बीजेपीचो सरकार ही प्रोटेक्ट करू शकना म्हणून तो आयज कितें करता ती जमीन काडून खैरात कशी वाटत आसा आणि 40-40 वर्सां 30-30 वर्सांक हो लिजार दीत आसा. फॉर एक्झाम्पल आमी आतां मांडवी रिवर जी आसा मांडवी रिवरीच्या कुशीक मांडवी हॉटेल जे आसा तेजे ऑपोजीट जी जमीन जाल्ली रिवर डॅक म्हणून ती जमीन आयज काडल्या आनी गव्हर्नमेंटान XYZ पार्टीक दिल्या. ती कशी दिली कित्याक लागून दिली ही म्हाका खबर ना. आमी गव्हर्नमेंट जर म्हणटा गव्हर्नमेंटा कडेन केन्ना पयशे नासता सर्वसाधारण आमच्या सारख्या मनशा कडेन पयशे नासता पूण आमी जो गव्हर्नमेंट जो निवडून जो दिता तो आमची गोंयचे जमिनीची प्रोटेक्शन करपाक गोंयचे लोकांक वयर काडपाक आयज पळोवंक गेले जाल्यार कालचो स्टेटमेंट तो म्हणटा आमी ही जमीन खंय एका इन्व्हेस्टराक दिवपाची केलेली आसा. जी जमीन मिरामार रेजिडेन्सी जी आसा हांगा पणजे ती जमीन मोर दॅन 60,000 to 70,000 जमीन आसा. आयज जर जमिनीचो व्हॅल्यू जर करून गेले जाल्यार आयज मोर दॅन 1,000 कोटीच्या वयर आसा आणि ही जमीन जर सरकारान काढली आणि 40 वर्सांक लिजार जर दिली आणि अंडर PPPच्या अंडर जर जमीन जर दिली कोणाक बांदपाक भायले लोक येतले आणि आयज धंदो हांगा करतले आणि आमचे गोंयचे भुरगे नॉर्थाचे आणि सावथाचे भुरगे आयज टुरिजमाचे अंडर हेतून आयज जगपाचो प्रयत्न करता आणि ही जमीन काढून दिली आणि
पहिले परस्पर जर दिली जाल्यार कोण फायदो घेतलो? गव्हर्नमेंट हे कितें करतले? हे 5 वर्सांचे गणपती आमी निवडून दिलेले आसा, हे 5 वर्सांक काम करपाक आणि 40-40 वर्सांचे हे डिसिजन घेता की 40-40 वर्सां हेंच्यानी जमीन दिवपाची. फॉर एक्झाम्पल तुम्ही GMR एअरपोर्ट पळोवंक शकता. जमीन सरकारान आपणा म्हणून घेतली, मागीर भायरसून GMR हाडलो आणि तांकां ही जमीन 40 वर्सांक दिली आणि ते आयज मजा मारीत आसा आणि गोंयच्या भुरग्यांक अशें त्रास जावपाची शक्यता आसा. हे आयज सरकार जे आहा हे दलालीचे काम करता. आयज आमी पणजे पळयता, पणजे जेन्ना पणजे आमचे जे पार्किंग आहा त्याच्या ऑपोजिटसून स्टार्ट जाता टील मिरामार मेरेन जी प्रॉपर्टी आहा ती सगळी लिजाक दिवपाक उठल्या आनी ऑलरेडी दिल्लेली आहा. कितलेशे कसिनो वाले आहा तेंच्यांनी घेतलेली आहा. आयज हे सरकार आमच्या गोंयच्या भवितव्या वांगडा कित्याक खेळपाक सोदता तें आमकां कळना. आयज आमच्या जमिनींचे जर पळोवंक वचात, मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी म्हणटा सगळो कोस्टल बेल्ट आपलो. कितें? कितलीशी जागा डिफेन्सा कडेन आसा, कितलीशी जागा आनी खंयच्या पार्टीने एक्वायर केलेली आसा. जाल्यार आयज गोंयकारांक उरलें कितें? आणि आयज जेन्ना सरकारा कडेन हे जमिनी आसा ते टायमाचेर सरकारान प्रोजेक्ट हाडपाची गरज आसा. बरे प्रोजेक्ट हाडून थंयसर गोंयचे जे यूथ आसा जे ग्रॅज्युएट जावन इंजिनियरींग करून बाकीचे प्रोजेक्ट करून शिक्षण कंप्लीट करून भायर सरतात आणि बेकार भोंवता, आयज तांकां जॉब दिवपाची गरज आसा. तुजो PPP मॉडल तांकां काम दिवचो ना. थंय लेबर क्लास लागतले कामाक. GMRन तो एअरपोर्ट बांदलो न्हू, थंय कितले पेडणेकार कामाक लागले ते सांगा आमकां. सांगा आमकां कितले लोक आमचे लागले ते. आयज सगळो हेंच्यांनी धंदो करून सोडला. काल जो टुरिझम मिनिस्टर मिरयता की आमी इन्व्हेस्टर सोदता आनी आमी हे डेव्हलप करपाक सोदता म्हणून, तुमची काय गरज ना डेव्हलपमेंट करपाची. हेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणूंक शकना, हे डिस्ट्रक्शन. आयज वयता थंय हे चल्ला. आयज गोंयचो CM इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक जागे दिता. खंयच्या आदाराचेर दिता? आमचे कडेन आसा कितें रे? फुडल्या पिळगेक आमकां जागे आसा खंय? म्हाका आतां दुबाय येवपाक लागला की हेंकां आतां कळयलें आहा गोंयांत सगळे काबार करीत. हे 2 वर्सांनी हे गोंय होलसेलाक दिवपाक लागून केन्नाय फाटी फुडें रावपाना ते. खंयचे कंट्रीक सुद्दां सांगपाक शकता ते की बाबा हे इतले तुमी इन्व्हेस्टमेंट करा आनी चला म्हणून सांगता की ते हांगा गोंयांत रावपाचे ना. दिसता जे भाशेन ज्या भाशेन ते प्रोजेक्ट हांगासर हाडटा गोंयांत त्या भाशेन म्हाका दिसना की ते हांगासर गोंयांत रावपाक सोदता म्हणून. हाज्या नंतर ते सगळे पयशे एकठांय करतले आनी खंय तरी भायर वचून ते आयलँडा बीन घेवन रावंक शकता. कित्याक आयच्या दिसा म्हाका दिसता टुरिझम मिनिस्टर जे कितें उलयता पळय ते CMच्या अंडरस्टँडिंगाची प्रमाणे उलयता. कित्याक CM हे जे उलयता पळय हांगासर गोंयाक दिवपाची गरज ना म्हणटा पळय, गोंयान एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता. एम्प्लॉयमेंट कशें क्रिएट करतले रे तुम्ही काडटा आनी ते 40 वर्सां लिजाक दुसरे कडेन ते दितलेले एम्प्लॉयमेंट कोण तुमकां मागीर लागीं धरतले थंयसर? आज म्हाका सांगता कितलेशे कंपनीक तुमी हांगासर परमिशन दिल्या, कितले पर्सेंट लोक कामाक आसा गोंयकार थंयसर कामाक आहा सांगचे तुमी. आनी इतले लेवलाचेर इतले वर्सां दिता तर थंयसर खंयच्या गोंयकाराक तुमी 40 वर्सांचे लिजाचेर दिता ते म्हाका सांगात. खंयच्या गोंयकाराक दिता ते सांगा तुम्ही फक्त की हा होलसेलान ही लँड काबार करपाचे प्रयत्न चालू आहा. As Goa's land continues to slip away, plot by plot, business by business, concerns over the state's cultural and economic identity are growing louder. Public appeals, political reactions, and controversial decisions may spark debate, but will they lead to action? Or will Goa's future be decided behind closed doors, one deal at a time? Krishna Naik, Subhashish Govekar, and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. The state government's draft Transport Aggregator Guidelines 2025 aimed at regulating app-based taxi services is already facing opposition. Taxi owners have raised concerns over threats to their livelihoods and lack of stakeholder consultation. The draft is open for public feedback until June 19th before the final policy is decided. Taxi owners argue the guidelines threaten their livelihood and lack of proper consultation with stakeholders. Many fear that allowing multiple app-based operators could disrupt the traditional taxi sector and impact locals who depend on tourism. Key issues like enforcement of driver payments, monitoring compliance, and support for smaller operators remain unclear. Taxi unions and local leaders continue to demand more dialogues before the final policy is implemented. आमी दुखवले आयज आमचे थोडे बायलो येयल्ले हांगासर भोव मेल्ल्यो बायलो गाडयो चलयतात, लजन आसा सांगता, थोडे बायलो सफर जातात, थोडे भुरगे गाडयो चलयतात ते चिंतात आता आमी घरा पावतले ना ते आमच्या फॅमिली मध्ये. माझोय पायचें हांव पायचें करता आनी टॅक्सी चलयता आनी भुरग्यांचेय पळयता. अशे जायते जाण भुरगे हांगा वावरतात दीस रात आनी आमचे सेल्फ डिपेंडंट आपल्या पांयाचेर उबे रावल्ले बिझनस आयज
सरकार आमचे थोडेशे बिझनेस काबार करूंक सोदता आनी म्हाका दिसता फुल्ली काबार करूंक सोदता. आतां आमची एकूच मागणी सरकारा कडेन जे आमचे जे तकले हाडून घालता न्हू ते घालपाक बंद करपाचें. आनी सरकारान आमकां पयलें सांगलेलें कितें तरी आमच्या टॅक्सीचेर कितें येता जाल्यार आमकां कॉन्फिडंटान आमकां घेवन बसोन डिस्कशन करून मुखार इंट्रोड्यूस करतलो. पूण आयज आमचे टॅक्सीकारां कडेन कितेंच इंट्रोडक्शन जायना, कितें टेबलाचेर येयना आनी खूंय कितेंच येयना कसलेंच. The word was what? That stakeholders would be taken into confidence before bringing in anything. आता तांची एक पार्ट सत्य आसा की तुवें मिटर हाडले, आज ते मिटर वापरना म्हणटात, तुवें तो कसलो तो स्पीड गव्हर्नर हाडलो. सो एक नवे रॅकेट सरकार हाडीत आहा, GPS ट्रॅकिंग डिवायस हाडली. सो हे सगळें हाडप कित्याक? इव्हेंच्युअली कितें करपाक की सवलत जावची टुरिस्टाची. आता हातून सवलत कशी जाता? तुम्ही मीटर हाडलो, तो मिटर आतां कोण वापरीत ना. मिटर जो कोण सप्लाय करता तो आपले पयशे घेवन वता, तो मंत्र्याक कितें खावयता. सो मंत्र्याचे पोट भरपा खातीर तुम्ही गायडलायन्स करतात काय कितें? आता हे कॅब एग्रिगेटराची ज्यो गायडलायन्स दाखयल्या हातून कितले कॅब एग्रिगेटर येतले केन्ना सांगू ना. So that means everybody from whole of India will come here. Is that what we want? गोंयचे टुरिझम जर गोंयच्या भायल्यान येवन लोक चलयतले जाल्यार हे टुरिझम जाय कित्याक आमकां? So their issue and the issue of our political party is that sons of the soil have to be beneficiaries of tourism in Goa. However, tourists also have to come to Goa. It can't be that Goa is so overpriced that nobody is coming to Goa. अशें जावन फायदो ना. Because we have to think in the interest of everything, including that tourism which is the mainstay of our economy, cannot be hurt by any action. सरकारान रेट दिल्या पळय, सरकाराची RTO ऑफिसां आसा, सो कोण जर ओव्हरचार्ज करता न्हू ताका तालाव दिवंक जाता न्हू. कॅब एग्रिगेटराची गरज ना, तुम्ही रेट दिल्या तेजेर चलता. आमी सांगलें कितें आतां पळय तुमी जर हॅलो ब्लॅक टॅक्सी पळयत न्हू, सगळ्या स्टँडाचेर बोर्ड डिस्प्ले केल्ले आसा, ते रेटीन वयता. तितून कोणाक चीट जाता? आमी कोणाक एकलोय टॅक्सीकार कोणाक चोरिना. कोण चोरता पळय ते दुसरेच आसता, दे आर नॉट टॅक्सी ड्रायव्हर्स. आमचे तुम्ही जर आमी सरकाराक रिक्वेस्ट केलो की सगळ्या हॉटेलांनी आमी बोर्ड लायता आनी तेजेर रेट डिस्प्ले करता. कस्टमर येतलो रेट चेक करतलो वयतालो. कस्टमर ती गाडी येसर बॅग घेवन उबो रावपाचो ना. त्यो गाडयो कितें करता, त्यो 30% अंडर चार्ज करता. मुद्दम पळय गोवा मायल्स चलता, गोवा टॅक्सी ॲप चलता, 30% कमी चार्ज करता म्हणून ताका लोक उबो रावता. तांकां रेट कोणी दिली? ह्यो गाडयांक हाडूंक RTOक तालाव दिवपाक जायना? तुमकां रेट कोणी दिल्या? आमकां रेट तुमी दिल्या. आमच्यो गाडयो चलता तुमचे रेटीन, जाल्यार ह्यो अंडर रेट कित्याक चलता? त्याच्या खातीर कोणी रावतलो न्ही, रिक्षेच्या रेटीन भाडी मारता, कशें चलता नकळो. आनी थोडे पळय ते कॅब एग्रिगेटर म्हणजे गोवा मायल्स आमचे नार बाबा जायना, कशेंच जायना म्हणटा. हे म्हणटा 600 रुपयांची ट्रीप आमकां 400 रुपयांक दिता, 200 रुपया आपल्याक दवरता. हें करूंक तो कॅब एग्रिगेटर जावं गोंयांत? म्हणून आमी म्हणटा की कॅब एग्रिगेटर ह्या खातीर नाका आमकां. आनी काय न्हू, आमकां सगळे रेट तुमी दिल्या त्या रेटी प्रमाणे चलता. तुमची गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा, डे टू डे चेक करा गाडयो कोण चलयता ना चलयना त्यो. हांव सुनील आनंद नायक, नॉर्थ एंड साउथ गोवा प्रेसिडेंट. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, the weather department has extended Goa's orange alert by a day until the 27th of May, while a yellow alert warning will remain in place through to the 2nd of June. Heavy rain, strong winds and potential hazards are expected. Authorities have urged citizens to stay alert. Over the next 3 days, Goa is likely to experience heavy to very heavy rain with isolated spells of extremely heavy rainfall. Wind speeds may reach up to 60 km per hour, increasing the risk of tree falls and landslides. Waterlogging in low-lying areas could cause traffic congestion. IMD has forecast a maximum temperature of 28 degrees Celsius and a minimum of 25 degrees Celsius for Wednesday. Meanwhile, the southwest monsoon is expected to advance further across Maharashtra, Karnataka, Telangana, Andhra Pradesh and northeast India over the next 72 hours. Orange alert in Goa extended till May 29th. Yellow warning to remain in place till June 2nd. Heavy to very heavy rain expected, isolated extremely heavy spells possible. Winds may reach up to 60 km per hour, risk of tree falls and landslides. Waterlogging in low-lying areas may disrupt traffic. IMD forecast for Wednesday, maximum 28 degrees Celsius and minimum 25 degrees Celsius. Monsoon expected to advance further across Maharashtra, Karnataka, Telangana, Andhra and northeast in 72 hours. Authorities urge citizens to stay alert and avoid non-essential travel.
Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.